स्टार्ट करता क्वेश्चन म्हणजे बाब आयज तुमचो सांग्यार दौरो आसा आनी तुमचे कॅन्डिडेटाक खंय तरी पळोवपाक दिसता की खंय तरी लीड आहा, सो तुमची कितें रिएक्शन आयज वयल्यान? जो सरकार चलता तो हफ्त्यांचो सरकार अशें म्हणून मनोहर पर्रीकाराचे चल्यान म्हणिल्लें आहा. दामबाबा म्हळ्यार आशिर्वाद घेवन जे परिवर्तन करपाक मनोहर पर्रीकार फुडें सरिल्लो तशेंच परिवर्तन आमी करपाक दामबाबाचो आशिर्वाद घेवन फुडें सरलो. जाय कितें गोंयकारांक गोंय म्हणटा गोंय म्हणून तरी उरिल्लें जाय. आज जें चलता, जी डान्स बारां BJP चलयतात, जे हप्ता राज्य BJPन चलयला, ज्यो नोकऱ्यो BJPन विकल्या, हें सगळें जर आमी पळोवंक गेले, जे मायनींग आतां सुरवात जाल्या पूण मायनिंगाचो सुरवात जाल्लो फायदो स्थानीक मनशाक जायना. सो वेनेवर इट कम्स टू म्हळ्यार लायफ्स आनी लायव्हलीहूड्स हें जर पळोवंक गेले आमी की लोकांचें जिवन म्हणटा तें कठीण केल्लें आहा आनी अच्छे दिन म्हणटा ते फक्त मंत्र्यांक आनी आमदारांक आयिल्ले आहा. सो म्हाका दिसता गोंयांत लोकशाय जर जिती आसा आनी दादागिरीचे विरोधान जर लोक उबे रावतले जाल्यार तांचो स्वाभिमान जागोवपाची गरज आहा. आमी हांगा आयले ते स्वाभिमान जागोवपाक आनी सांगेकारांनी मत भंय नासतना भिरांत दवरनासतना जें कितें बरें आसा आनी लोकशाही जिती दवरपा खातीर जिल्हा परिशदाक मत मारपाची गरज आहा. जिल्हा परिशद म्हळ्यार तशें व्हडलें इलेक्शन न्ही, पूण हांगा एक सुयेग मेळटा लोकांक दाखोवपाक की लोकशाय म्हणटा ती अजून गोंयांत जिती आहा आनी EVMान हें इलेक्शन जावचें ना म्हणटकर एवरी वोट मोदी जावचो ना. हो आतां चिक्कोच आहा आनी चिक्को मारपाचो तो नाल्ल म्हणल्यार श्रीफळ आनी आमी देवाचें आमी श्रीफळ दवरतात. नाल्ल क्रिस्तांव रोस करता तो नाल्लान करतात, मुसलमान आमची बिरयानी करतना नाल्ल वापरतात. नाल्ल म्हणटा गोंयांत गरजेचो. हांगा आमी युती केल्ली आहा काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाची आनी आमची उमेदवार तळागळ्यांतल्यान आयिल्ली आनी तुजो घोव पॉप्युलर मनीस आहा. म्हाका खात्री आहा की आमी हांगा लोक आमचे बरोबर रावतले. आनी एक आरजींतल्यान तुमचें एलिगेशन लागता की तुमी जेन्ना मनोज परबा कडेन उलयले तेन्ना तुमचे भितर डिस्कशन जालें खंय तुमी मेळोन काँग्रेसी खंय तरी पांया सकयल हाडपाची, सो हेजें कितें तथ्य आहा? पांया सकयल हाडटले जाल्यार आमी कशें उलोवंक गेल्ले तांचे कडेन? पूण कितें मनोज परबाक सिरियस घेवं नाका. मनोज परब म्हणटा तो प्रँक म्हणटा तो केन्ना केन्ना फकाणां करता. सो आमी हे सिरियस इशू इलेक्शन म्हणटा वेंचणूक म्हणटा एक सिरियस इशू आनी वेंचणूक सिरियस इशू आमी जेन्ना डिस्कस करता तेन्ना मनोज परब वो ताजे जे दुसरे कोण आसात तांणी काल एक कितें तरी एक पोस्टर काडलें की
गोंय विरोधी पक्षांक आमी शिकोवया म्हणून. आतां तें कितें जालें कोंकणीचें सेमिओटिक्स ताजेर लोकांनी एक भशेन ताजो हें काडलो म्हणजे कोंकणी कशी बरोवप ही कोणाक कळटा गोंयकारांक कळटा कोंकणी बरोवंकूच जर हांकां सारकी कळना जाल्यार गोंयकार कसले ते म्हाका कळना सो हांकां ट्युशनां दिवची पडली कोणी कोंकणी कशी बरोवप ती बी आनी ती काडटा आनी म्हजेर गाळी मारता म्हळ्यार मुद्दाम चूक करता की प्रेसा म्हऱ्यान येवचें आनी कोणाक तरी गाळी मारच्यो आतां ताका जर उत्तरां आमी दिवंक उरले आमी हांगाच उरतले आमकां फुडें वचपाचें आहा चल या फुडें